बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमेन. सम्याच्या भडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेत चली नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझ्या सवयांसा स्त्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू Maria de Bacimeo, Piacatina, Caratanium, Chamakna, आवळे सुमेचे साखर Jesus, Gabriel, Benza, नमान मरिये कृपेन भरले सुमचे सवयांसा स्त्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू Caratanium, Chamakna, आणि देवासो पोत मुनी सलव Gelo, नमान मरिये कृपेन भरले सुमचे सवयांसा स्त्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू Maria de Bacimeo, Caratanium, Chamakna, भाग्यवंती देवाचे माई आम्हापासून विनंती कर Cristaच्या माग्या ये सम्या Bari खबर घेतल्यावर तुझ्या विचार पुतान ख्रिस्तान शपवून घेतले जण झाल्या त्याच्या कष्ट आणि कुसवणी जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पावशी तुझी कृपा आमच्या अंतःकरणाने होत आम्ही मागता ख्रिस्तांच्या सम्यामध्ये आम्ही महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या देवा गेल्या भडव्या म्हज्या घातल्या सर्गेंच्या दये म्हाका दिला मोत उजवडाय म्हाका राख सांभाळ आणि सलय आमेन शासनाचो विषय दी तांकां आणि निरंतर प्रकाश संचेर फंकून दी समाधानी ती विषय श्रेष्ठ बडव्या सा मिंगेली आमच्या झुजात आमकां सांभाळ देवसराच्या खोट्यापणाचेर आणि पासांचेर आड आमकां आधार दी सुमी देव तांकां फरमावन दिवन परतून मागता आणि तू ये सर्गावेल्या फौजेच्या कुवाराक आत्मे विबाडूंक संवसारार विसारल्या सैतानाक आणि ताच्या हेरा खोट्या उत्म्याक देवाच्या पदवेन यमखंडाक लुटत घाल आमेन आमचे बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी जशी सर्गार जाता तशीच ह्या संवसारान जावं नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सवयांसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सवयांसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू नमान मरिये कृपेन भरले सोमी स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या एक घडीभर आमचे दोळे आम्ही दांप्या दोन्ही हात आमच्या काळजाचे दवरया आज या मंगळाच्या दिवसा आम्ही त्या जेजूच्या समोर आयला जेजू आज आमका हर एकल्यांक
या मागण्याचो मतीन स्वागत करता. जेजू मुझे खातीर आणि तुझ्या खातीर या मागण्याचो मतीन एका दिसा परी या मंगळाच्या दिसाय राखोन आसा. आज तो तुझे लागी उलोवंक आशेता. आज तो आमचे लागी उलोवंक आशेता. Hosea chapter 11:1 इस्रायल भुरगो असताना हांवें तसो मोग केलो आणि हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. इस्रायल भुरगो असताना हांवें तसो मोग केलो. वय आम्ही आवयच्या गर्भांत असल्या त्या वेळात ताणे आमचो मोग केला. आम्ही खोट्यापणाच्या पातकाच्या अस्खद खायच्या गुलामपणांत असल्या आमकां ताणे सोडयला. होसेया 11:3 हांवेंच एफ्राईमाक सोलोवंक शिकयलें. हांवेंच तांकां म्हज्या हातान घेतली. वय ताणे आमकां सोलोवंक शिकयल्लें. ताणे आमकां उलोवंक शिकयल्लें. ताणे आमकां भासांची जाणवाय दिली. ताणे आमकां बरें खंयचें वायट खंयचें म्हणली जाणवाय ताणे आमकां दिली. तो सोमी एका दिसा आमचे सोबे आसा. तो जेजू आज मुझे आणि तुझे सोबे आसा. त्या सोम्याक आयच्या दिसा आम्ही अनुभव करया. या मंगळाराच्या दिसा तो जेजू म्हणता, हांवें तुजो मोग केला. तुझ्या भुरग्यापणांत हांवें तुजो मोग केला. होसेया chapter 6:2 वळख करून घेऊया. सर्वेस्पराची वळख करून घेवंक मन लावया. पांते येता तशे तो खरेंच येतलो. पावसा भशेन तो येतलो. धरण बिसयतल्या वसंत काळाच्या पावसा परी तो येतलो. वय धरण भिजयतल्या धरण भिजोवन धरण थंड करून त्या धरणीत तावन फळ उदेश करच्या त्या पावसा परी तो म्हज्या आणि तुझ्या जिवितान आशीर्वादाचो शिवहर वतो या मंगळाराच्या दिसा येता. त्या देखून जाता जाल्यार आमी सगळे आमचो माईक अनम्यूट करया. सगळे आमचो माईक अनम्यूट करया आणि परत दोळे धांपया. जाता जाल्यार दोनी हात वयर उबारया. सांगाता म्हणून घट्ट तरां स्तुती करया. हालेलुया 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 Hallelujah, हालेलुया हालेलुया. जेजू हालेलुया जेजू जेजू हालेलुया हालेलुया. hallelujah, सुम्या तुझे तुझे भाऊ पवित्र अमलेख रगत त्या लेडीजला हर एकला जन्मातून घेता. या लेडीजला या मागण्याच्या कुडात असल्या या युट्यूबच्या थ्रू या झूमच्या थ्रू या मागण्याच्या कुडात तर झाल्या
मागण्याच्या कुडाल भितरली गेल्या हर एकल्यांचे तुझे Hallelujah, बहु hallelujah, पवित्र hallelujah, बहु hallelujah, अमोलिक hallelujah, रगत या hallelujah, घडी hallelujah, hallelujah, सत्तेन भरले hallelujah, पदवेन भरले hallelujah, ते hallelujah. अमोलिक रगत मगवून घेतात जेजू जेजू तुझे Hallelujah, अमोलिक hallelujah. रगत या मागण्या कुडाच्या Hallelujah, hallelujah, फरशाने शिवराय hallelujah, सम्या hallelujah, hallelujah, जेजू hallelujah. तुझ्या अमोलिक रगत Hallelujah, हर hallelujah, एकल्याची hallelujah, मनोज hallelujah, भावना hallelujah, हर एकल्याची hallelujah. Arda इमोशन्स तुका जेजू, हर अकरा एकल्याचे तुका जेजू, स्तुती आवाज तुका हर जेजू. एकल्याचे महिमा तुका ना जेजू, हर आराधना तुका जेजू, एकल्याचे वंदन आउटसोर्स आशा वंदन वंदन सम्या या वंदन. मागण्याच्या Hallelujah, hallelujah, गृमाच्या भीतर येऊचे वारे इमोशन्स चिंतप आणि hallelujah, सगळे hallelujah, सम्या तुझ्या hallelujah, भूपुत्र hallelujah, अमोलिक hallelujah, रक्तानं hallelujah, याकडे hallelujah, विश्वासन hallelujah, खबर कर घेता hallelujah. सम्या जेजू सम्या Hallelujah. तुझ्या कुशे विरोध तुझ्या राजा विरोध तुझ्या Hallelujah, उत्तरा विरोध hallelujah. Jesus, यातल्या हर Jesus, एक Jesus, सकत Jesus, हर एक खोटी पदवी या Jesus, सगळी Jesus, तुझ्या Jesus, मुझे भूपवित्र मौका, Jesus, अमोलिक मुझे रक्तान स्वर्ग, बांधून Jesus, तुझ्या मुझे कुर्सामुळे आशीर्वाद, अवसन पडते Jesus, तुझ्या कुर्सामुळे अवसन पडते चीका तुझ्या कोरी कोरी कुर्सामुळे कोरी अवसन पडते कोरी सम्या कोरी जेजू साथ में दो शिराला बरा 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 चिकाया बरा बरा तो बरा बरा चिकाया बरा तो बरा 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 चिकाया तो Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. जेजू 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 घट्ट जरा Jesus, स्तुती करी Jesus, Jesus, घट्ट जरा Jesus, स्तुती करी Jesus, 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 अरका Jesus, अरका Jesus. आप Jesus, स्तुति तुका Jesus, महिमा तुका Jesus, हालेलुया आराधना हालेलुया हालेलुया तुका हालेलुया हालेलुया Hallelujah, hallelujah, खडा hallelujah. बासांच्या देण्यास बासांच्या देण्याने स्तुती Hallelujah. करा बासांच्या देण्याने स्तुती करा Hallelujah, हालेलुया हालेलुया hallelujah, हालेलुया हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah, शिराला बरा hallelujah, दिबर hallelujah, शिराला बरा बरा दिगर hallelujah, बरा दिबर hallelujah, शिरा बरा hallelujah, बरा बरा hallelujah, hallelujah, कोणाक hallelujah, बासांच्या hallelujah, देण्याने hallelujah, hallelujah. जेजूचे नाव उला मरा जेजूचे नाव उला मरा शिराला बरा Hallelujah, दिबर शिरा बरा hallelujah, बरा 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 दिगर बरा दिबर शिराला बरा बरा दिगर बरा दिबर शिरा बरा बरा दिगर बरा दिबर शिराला बरा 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 रिया शियाराला बरा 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 जेजू स्पर्श कर सम्या या लेयर्सला हर एकला स्पर्श कर सम्या तुझे दैविक सकत वळे सम्या जेजू तुझे दैविक कृपा वळे सम्या जेजू हर एकल्याच्या जीवितात वळे सम्या जेजू या मंगळाच्या दिवसा हर एकला तुझा अनुभव दे सम्या जेजू हालेलुया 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 रिया hallelujah, शियाराला बरा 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 hallelujah, बरा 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 hallelujah, बरा बरा hallelujah, बरा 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 hallelujah, हालेलुया हालेलुया hallelujah. हालेलुया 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 Hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया हालेलुया hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah. Jesus, Thank you, Jesus. Jesus, Jesus, Thank you, thank Jesus. you, Jesus, thank you, Jesus, thank you, Hallelujah, Jesus, thank hallelujah, you, Jesus. hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus, Jesus, thank you, Jesus, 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 praise you, Jesus, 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 thank you, Jesus, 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 praise you, Jesus. Lord, praise you, God, Yeah, glory to God, God, praise you, Jesus, thank you, Jesus, praise you, Jesus. hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah, hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah. Jesus, घट्ट जरा स्तुती Jesus, करा. Jesus. ताळे उभारून स्तुती करा. Hallelujah, ताळे hallelujah, उभारून स्तुती करा. hallelujah, ताळे hallelujah, उभारून स्तुती करा. hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, Thank you, hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus, Jesus. Thank you, Jesus, Jesus. Thank Jesus, you, Jesus. Jesus, Thank you, Jesus. Jesus. Orga, Jesus. Hallelujah, Orga, hallelujah, Jesus, hallelujah, orga, hallelujah, Jesus, hallelujah, orga, hallelujah, Jesus, hallelujah, hallelujah. orga, Jesus. Hallelujah, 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 Without hallelujah, question, hallelujah. without question. Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Hallelujah, Jesus. hallelujah. Shabbat. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Yes. Sirach 35:19. Sirach 35:19. आणि सर्वेस्पोर घळाई करसोना आणि सर्वेस्पोर घळाई करसोना एक सुजारी कसो तो थांबसोना तुका नीत कर नीता मुशे तो जुजारी कसो थांबसोना तुका अस्कत फाटकाच्या गुलामपणांतलो अस्कत सक्तेच्या पासांतलो बाहेर काढता मुशे एक सुजारी कसो तो थांबसना
तुका बरो फुडार लाभयता म्हणशीर तो थांबसना. तुझ्या कुटुंबात असले सगळे ऑनेस्ट कळपोळ तुझ्या कुटुंबात सतायता ते हर एक दडीरपण पैस करनासतना एक जुजारी कसो तो थांबसना. तुझी पिढा गुण करीनासतना एक जुजारी कसो तो थांबसना. तो कार्य सिद्ध करतलो देव. कार्य सिद्ध करतलो देव. सिराक 35:23 तो आपले परजेसो पक्ष घेऊन न्याय निर्णय करतलो आणि आपले दयेन तांका संतोषपरीत करतलो. होय, मका आणि तुका संतोषपरीत करचे खातीर तो जेजू आज आमचे आणि तुझ्या मध्ये असा. तो जेजू आमच्या मध्ये असा. तो जेजू मका आणि तुका आज बुजयता बुजयता बुजयता. आज त्या समयात आम्ही अनुभव करूया. येऊ तर सांगाता म्हणून 3 पटी रिपीट करता असताना आज माग्या विश्वास्या साम 34:5 ताच्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकोंक जाय. आमचेर फांकोंक जाय. कालच्या दिसा एकलो भुरगो परगावांत आसा आणि कन्फ्युजन आसलो. ब्रदर हांव गावाक येता म्हणटालो. हांव म्हळें वस सक्रामेंता मुखार बस. जेजू मुखार बस. स्पेंड कर टाइम. 2, 3, 4 घंटे स्पेंड कर. सोम्या मुखार स्पेंड कर. सोमी कितें सांगता तें आयक. सुमार म्हजे हांगाचे कॅनडाचे दनपारां 2 वरां जाताना म्हाका मेसेज आयली, ब्रदर हांव वसना. ब्रदर हांव वसना. हांव फेस करता आसले सिच्युएशन. म्हज्या जिवायेंतांत आयिल्ले सिच्युएशन हांव फेस करता. म्हाका कळीत आसा सोम्याची खुशी कितें दुसरीच आसा. त्या देखून त्या सोम्याच्या हजरपणात आमी आसतना ताच्या मुखामळचो परजळ आमचेर फांगतना काळोखाची सावळी पयस जाता. आज आमच्या जिवितांत त्या सोम्याचो उजवाड फांको दी म्हणून सांगाता म्हणून येऊ तर 3 पटी क्लेम करया. साम 67:1 देव आमची दया करो आणि आमकां आशीर्वाद दिवं. आपल्या मुखामळचो प्रकाश आमचेर फांको. साम 67:1 देव आमची दया करो आणि आमकां आशीर्वाद दिवं. मुखामळचो प्रकाश आमचेर फांको. साम 67:1 देव आमची दया करो आणि आमकां आशीर्वाद दिवं. आपल्या मुखामळचो प्रकाश आमचेर फांको. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझ्या सवय आसा. स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. दोन्ही हात आमचे वयर बांद. विशेष आमचे कुटुंब सोम्याच्या हातार समर्पण दिवया. तुझ्या घोवाक, तुझ्या बायलेक, तुझ्या भुरग्यांक समर्पण दे. आणि माग आज सोम्या आमचे कुटुंब जखार्या 12:10 मागण्याचे कुटुंब कर. तुझे काकोळतीचो स्पिरिट आमच्या कुटुंबात देवाय. आमच्या कुटुंबात एकामेका होंदोन जियो. एकामेका अंडरस्टँडिंग जियो. एकामेका मोगान जियो. कृपाला बाई. कृपाला बाई. आज सोम्यान आमकां कृपा दी जाय. आमच्या कुटुंबान त्या सोम्यान ती शांती फावो करे जाय.
आज माग्या सुम्या जॉन 14:27 हांव समाधान सुद्धा तर हांव समाधान दिता म्हणाय. जेजू आमच्या कुटुंबात समाधान ना जेजू. आज समाधान दी जेजू. तुझ्या अमोलिक रक्तान आमचे कुटुंब दोन्ही तळकर. म्हज्या गावात, म्हज्या बायलेक, म्हज्या भुरग्यांक दोन्ही तळकर. तुमची मोतीचे चिन्ह दोन्ही तळकर. आज आम्ही बाहेर भितर वताना आमचे कुटुंब तुझ्या अमोलिक रक्तान कव्हर कर. सुमार 2007-8 ईस्वेन एकलो भाऊ म्हाका म्हणटलो, ब्रदर आमच्या घरा केदाळय आर्ग्युमेंट, मिसअंडरस्टँडिंग. आम्ही चिंता हर एका दिसा चिंता आम्ही बऱ्यान आसाचे आर्ग्यू करून जाऊ, पण हर एका दिसा आमच्या कुटुंबान समाधान ना. आणि हांव ताका सकले तू घरात भायर येताना भितर येताना जेजूची अमोलिक रगत माग तुझ्या घराचे, तुझ्या घराचे, तुझ्या घराच्या दरवट्याचे जेजूच्या अमोलिक रगत माग. सगळे सिच्युएशन चेंज जाता जेजूच्या अमोलिक रक्तान सकत आसा. त्या भावान तशेंच मागले आणि दुसऱ्या दिसा येऊन ताणें टेस्टिफाय केले, ब्रदर आज कालच्या दिसा हांव मागोवन गेलो भितर, आयच्या दिसा हांव मागोवन भायर आयलो. आणि 2 दिसा उपरांत ताणें सांगले विशय, ब्रदर आमी बसल्या सांगता, आमकां उलोवंक मोन जालें, आमी डिस्कस केलें, आमी अशें करून जाऊ, आमी उलय जाय, आमी एकामेका शेअर करी जाय. त्या पवित्र आत्म्यान आमकां सजयलें. आज तोच पवित्र आत्मो आमच्या कुटुंबात वावरूं दी. शांती असो, समाधान असो, मोगा असो, बोगसाणे असो स्पिरिट आमच्या कुटुंबात रास करून दे म्हणून सांगाता म्हणून येऊ तर 3 पटी क्लेम करूया. लेविटिकस 26:9 हांव तुमचेर म्हजी कृपा दिश्ट घालतलो, हांव तुमकां फळां घालीतलो, तुमची संतत वाडयतलो आणि हांवें तुमचे केल्लो सल्लो थीर सांबाळतलो. लेविटिकस 26:9 हांव तुमचेर म्हजी कृपा दिश्ट घालतलो, हांव तुमकां फळां भरीत करतलो, तुमची संतत वाडयतलो आणि तुमचे केल्लो सल्लो थीर सांबाळतलो. लेविटिकस 26:9 हांव तुमचेर म्हजी कृपा दिश्ट घालतलो, हांव तुमकां फळां भरीत करतलो, तुमची संतत वाडयतलो आणि हांवें तुमचे केल्लो सल्लो थीर सांबाळतलो. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुमे आसा, स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. जोशुआ 1:9 आज विशेष येऊ तर क्लेम करत असताना माग्या कितले जण कामाच्या समस्या असतात, काम नसताना कष्ट नसतात, टर्मिनेशन म्हणला, लोनाच्या समस्या आसा, फायनान्शियली मस्त प्रॉब्लेम फेस करणं आसात, कितले जणांचे कोर्टाचे केस चालून आसा, जाग्याचे समस्ये, विजाचे समस्ये, सगळे सोम्याच्या तान भेटन दिवया. आणि माग्या कितले जण विजा नसताना असतात, कितले जणांक एजंटान विजा घालून दिल्या आणि त्या गावात गेल्या उपरांत तांची विजा कट जालीच गोत्तू ना. एजंटान चीट केला कितल्या जणांक, कितल्या जणांक एजंटान सांगिल्ली विजा कॅटेगरी दुसरी, गल्ली विजा कॅटेगरी दुसरी. आज माग्या कितल्या जणांक कामाकडे सारखे सांभाळ दिनात, प्रॉमिस केल्ले दीस दुसरे पण कामाक गेल्या उपरांत एक दीस सुटी दिनात, दिसाक 12-16 घंटे काम करयतात, सारखे न्हिदोंक दिनात. म्हाका उडक आसा एकलो भाव रडतालो, ब्रदर म्हाका ऑफिस कामाक म्हणून तांणी आपयल्ले, हांगा टायराय उखलयतात, जड सामान उखलूंक लायतात. ब्रदर म्हाका सर्जरी जाल्ली, म्हाका आतां दूख सडल्या, सारखे जेवणाक टाइम मेळना,
रावोक एक ल्हानसो गूड दिला रडतलो. आज कितलेशे जाणांक अशे एम्प्लॉयर तांकां कश्ट येतात, विशेष रान त्या एकल्या सोम्याच्या समर्पण दिल्या. कितले भयणी घर काम करतात, त्याच घरा रावतात, जावंक पुरो त्या घरा कोणी तांकां सेक्शुअल हॅरेसमेंट करता आसात. सोम्याच्या तान भेटून दिवया. सांगाता मेळोन हे उतर 3 पटी घट्ट तल्यानुसार या. जोशुआ 1:9 Joshua 1:9 हांवें तुका हांवें फर्मायलां तुका फर्मायलां नितीर राव आनी आणि धैर्य नाका धैर्य कित्याक सर्वेस फोर तुजो देव तूं देव गेल्यार तुझे तुजे गेल्यार सुवास तुझे जालो. सुवास जालो. जोशुआ Joshua 1:9 1:9 हांवें तुका तुका फर्मायलां फर्मायलां रड आणि तीर राव ह्या नाका धैर्य नाका कित्याक सर्वेस फोर तुजो देव तो तूं देव गेल्यार तुझे तुजे गेल्यार सुवास जालो. तुझे सुवास जालो. जोशुआ Joshua 1:9 1:9 हांवें हांवें तुका तुका फर्मायलां फर्मायलां रड आणि तीर रड राव आनी तीर राव आणि धैर्य नाका सर्वेस फोर तुजो देव तूं गेल्यार तुजे गेल्यार सुवास तुझे जालो. सुवास जालो. नमान मरिये कुरपेन मरले सम तुझे सुवास आसा स्त्रिया भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचें फळ जेजो प्रिय देवाची घाटी दिला कार्यांच्या वर्णाच्या आमेन. हर एक पिडेस्तांक सुमेचे तान बटन दिव्या. टीबी, ब्लड प्रेशर, एड्स, कॅन्सर, डायबिटीज, पाठीच्या कड्यांचे दुख, पेंगटाचे दुख, लिव्हरचे प्रॉब्लेम, किडनीचे प्रॉब्लेम, पीसीओडी इश्यूज, हेवी ब्लीडिंग, गाल ब्लॅडर इश्यूज, किडनी स्टोन, जावंक पुरो पायांच्यो, हातांच्यो शिरो सुस्तात, तकलेन ब्लड क्लॉट जाला, लारिंगो मलेशिया, अल्झायमर, पार्किन्सन पिडा, हर एका पिडेस्तांक सुमेच्या समर्पण दिव्या. आज कितलेशे जाणां सायकॅट्रिक प्रॉब्लेमान कश्टन आसात. हांगासर हांव पळोवन आसा कितलेशे जाण आज उलयल्ले फाल्यां उडासना. कितलेशे जाणां बरी आसात बट तांकांच कोत्तुना. ती एक पटी घरांतून भायर गेल्यार खंय आसात म्हणून गोत्तुना. विसरून येतात सगळे. आज कितलेशे जाणां भाव भयणी असल्या सिच्युएशन आसात. आज सोम्याच्या तान भेटून दिव्या तांकां. हर एका पिडेस्तांक समर्पण दिव्या. आयसीयूंत आसात, सिरियस आसात. ल्हानशे भुरगीं सिरियस आसात. ब्लड शुगर कंट्रोलाक येना. कोणाक सर्जरी करूंक सांगल्या. दिशा म्हणल्या भुरग्याक सोम्याच्या तान भेटून दिव्या. लिना बायेचो पायाचो गाय जेजूच्या अमोल रक्तान नितळ जावं दी. सगळे इन्फेक्शन जेजूच्या अमोल रक्तान बंद जेच्या कुसावण वचून पडो दी. दोळ्यांचे इश्यू, दोळ्यान दिश्ट होण्याचं ते आसा. आर्थरायटिस माझ्या तान समर्पण दिव्या. कोणाक पायांचे गांठींनी बोळना सोम्याच्या तान भेटून दिव्या. पेंगटाचे प्रॉब्लेम जावंक पुरो L4, L5, L6 कंप्रेस जाला, गॅप आसा, सोम्याच्या तान भेटून दिव्या. सिल्विया म्हणल्या एका भुरग्याक सोम्याच्या तान भेटून दिव्या. ताच्या कुडींत फुल्ल कॅन्सर स्प्रेड जाला. बाप सुमार 1 वर्स वयर जालें. सफर जावन आसा भुरगे. सगळे कुटुंब सफर जावन आसा. ल्हानशे भुरगे कांय 24-25 प्राय. मागया तो सोमी काकुळदार जेजू काकुळदारा जेजू मेस्त्री आज या सिल्विया म्हणल्या भडेची. तशेंच ताचे बरोबर कितलेशे भुरगे सफर जावन आसात. ट्युमर आसा, सिस्ट आसा, थायरॉइड आसा.
युट्रस आणि फायब्रॉइड सांभाळा सगळ्या समाजात भेटून दिव्या कितल्यांना घर बेस्ट जाऊन ट्राय करणं सर प्रेग्नेंट जाऊन ट्राय करणं सर मागवून असतात भुरग्याच्या देण्यापासून तसं गर्भ फळाबरीत जाऊ दे फळाबरीत जाऊ दे कितले जण प्रेग्नेंट असतात कॉम्प्लिकेशन असतात सांभाळा डॉक्टरान फुल बेड रेस्ट करायचे आम्हाला समाजात ताण भेटून देऊया आमच्या सम्याक असाध्य म्हणलंय की तेच ना त्या सम्याच्या हातान सगळ्या पिढ्या असतात समर्पण देऊन सांगा त्यामुळे निवडता 3 पटी क्लेम करूया साम 107:20 आपले उत्तर दणदणका बरी केली जीवन संतोषने निवार 107:20 आपले उत्तर दणदणका बरी केली जीवन संतोषने निवार साम 107:20 आपले उत्तर दणदणका बरी केली जीवन संतोषने निवार नवार मरिये कृपेन भरले सुमती सगळ्यांचा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू या क्रेच्या कणांचा जाता जाल्यार आमी दिंबेर पडया दोन्ही हात आमचे वयर बारया मागीर कितल्या जणांनी आमच्या लागीं मागोंक सांगला विगड गरजा पासून मागोंक सांगला सुम्याच्या तान भेटून दिव्या ह्या युट्यूबाचेर कितले जाणां मागोन आसात जुलियन मस्करेनस शारिता डिसोजा लिली फुर्टाडो क्लारा आल्वा लॉरेन्सिया फर्नांडिस सिल्विया साचित जुलिया डिसोजा प्रिसिल्ला फेराओ Jacinta Rodriguez, Susan Rodriguez, Melcy Rodriguez, Lena Grace, Maria Lobo, आज सिनेला म्हणले भुरगे ताचो बर्थडे सेलिब्रेट करता विशेष राहायचे आसा देवाच्या स्पिरिटान ते भुरगे बरोवन दी ताच्या कामाचेर आशिर्वाद पडोवन दी देवाची खुशी जण जाऊन ताका जाय असले कृपा तसो मी फाव करून दे रीना म्हणल्या बहिणीचे सगळं करचो समाजात समर्पण देऊया एरिक म्हणल्या भावाचे सगळे इंटेन्शन समाजात समर्पण देऊया वीणा म्हणल्या भुरग्याक समाजात समर्पण देऊया एका बहिणीचे गम्स हिलिंग जावच्या बसत मागे विशेष सरा हेनरी मार्गरेट रिस्टन मिलबर्न हिल्डा प्रतिष्ठा एंजेलिन रेगो संदीप संतोष डेरिल दिव्या राणी जसिंता जेनिसिया जिशल सिंड्रेला जेम्स जूलियट स्टेफानी जेसन स्टीफन किशोर वीडा कैल्विन कैटलिन लरिसा जॉयस्टन लिगोरी ज्योति लीना डे सोजा लीना मेलविन शेरल सोनल टेरेसा लिडविन वलेरियन सोनल ऑडलिन हाइसिंथ लेतिशा रॉल्विन मरिया फेराओ नैन्सी डेसा नैन्सी लोबो प्रदीप मिनेसिस प्रवीण जॉन प्रिया विल्सन प्रिंसन विंस्टन वायलेट टिन्ना अल्गर गिलबर्ट रीटा डे सोजा सिरिल लोबो सिल्विया सांसी एरन ऑस्टिन तारा ट्रीजा पिंटो वेनिसा विक्टर वीटा रीना अरुण टेरेसा काश्मीर ट्रैवर सविता अनिल ग्लोरिया हरिया क्लास मैच तन बेटन दिव्या मागे विशेष सरान
याला कितले जाण आसात हर एकल्यांचे किती गरजो आसात सोम्याच्या खुशे प्रमाणे सोम्याच्या महिमे पासत ते सगळे वाट उक्ती जाऊन दी सोम्याची बेसांवा देवान येऊन दी कितले जाणांची सर्जरी आसा कितले जाण ब्लड टेस्टाक आसात कितले जाण मायग्रेशन ट्राय करन आसात कितले विजा ट्राय करन आसात कितले जाण ऑफर लेटरा खातीर वेट करन आसात कितले जाणांचे सिव्हिल आयडीचे इश्यूज आसात सोमेश्वर तांबे भेटून दिव्या निरंजन म्हणल्या भावाक सोमेश्वर तांबे भेटून दिव्या सुरेश म्हणल्या भावाक समर्पण दिव्या सदाशिव म्हणल्या एक भावाक सोमेश्वर समर्पण दिव्या समर्पण द्या विशेष सरान कितलेशी प्राय असता एक सुरी घरा आसा जावंक पुरो भुरग्यां सांगात आसात पण भुरग्यांनी त्या प्राय असता एका मुलाक गेल्ल्या परी गेला तांकां लेखिना ताका मान दिनात आज कितले जाणां प्रायस्ताच्या घरांनी आसले प्रायस्ता तांकां विजिट करून की कोणी वचनात कितले ओल्ड ऑर्फनेजेस आसात ते असल्या भुरग्यांक समज समर्पण दिव्या हर एक इंटेन्शन समर्पण दिव्या विशेष सरण आवाज जागो या जाग्यापासून मागा कॅनडा पासून मागा अल्बर्टा पासून मागा लेथ ब्रिज म्हणे या गावापासून मागा या गावांत असं 4 फिरगज सुमाचे त्या भेटून दिवन मागया ह्यो गांव पवित्र मेंबरच्या पासून हांव कॅनडा एज जाल्यार पयलें हांव मागून आसलो रेमंड म्हळ्यार एका जाग्या पासून मागून आसलो हांगासर बक्स लागशिलो बगलेसो गांव थंयसर मिस ना थंय कातोलीक इगर्ज ना थंयसर कातोलीक लोक ना थंयसर दुसरो लोक मागून आसलो थंयसर मिस्र जायचे इगर्ज बांदून येयचे ह्या हप्त्यांत हांव थंयसर एक याजक मीस पेटोवंक येता आसा देवाक देव आमचे मागणे आयकता हाजी रुजवात जावन आसा कित्याक देव आमचो मोग करता तुमी हातोय रुपारिया आमच्या लागीं कितले पिटिशन आयला त्या हर एका पिटिशना पासून मागया प्रिया फर्नांडीस ह्या भयणीक समाजात समर्पण दिव्या आणि हर एकांच्या गरजो समर्पण दिवन सांगाता म्हणून येवता 3 फावटी क्लेम करया साम 142:7 बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आणि हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो साम 142:7 बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आणि हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो साम 142:7 बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आणि हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो नमान मरिये कोरपेन बरले समज तुझ्या आसा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भगवंती मरे देवाचे महिमा विनंती करत आणि आमच्या मनाच्या काळात हालेलुया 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 आमच्या मागणे तू ऐकत आहे एका दिवसा आमच्या मागणे तू कान देत आहे आणि आज कार्य देवलाय ते करी नाही जीवित हालेलुया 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 आमच्या कुटुंबाच्या आशीर्वाद घालताय हालेलुया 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 एका भुरग्याची पुढे पण अस्कत कार्य समर्पित सुम्या एका भुरग्याक आज तुझ्या नावानं पहिलं तुझ्या नाव आपल्या तळात सुम्या या हर एकल्यांचे तुझे दराड आशीर्वाद आज विशेष तरंगेंच्या हर एका कामाचे हर एका वावराचे त्यांच्या कंपनीचे त्यांच्या बिझनेसचे आशीर्वादान दवय जेजू तुझ्या पवित्र बळवान नावान मागता आमेन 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 नमान मरिये कृपेन बरले समय तुझे समय असा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. विशेष तरान कोणाक टेस्टमनी दिवंक आसता जाल्यार
9900332411 या नंबराक तुमची टेस्टामनी या पिटिशन तुम्ही दंडिया कोणाक मुझे लगे उलोवंक कसं जाल्यार म्हाका मेसेज धाडा फोन करच्या पयले मेसेज धाडा हांव त्या वेळार फ्री असल्यार तुमकां सांगता फोन करा म्हणून आनी तशेंच हर एक दिसा सांजेर इंडियाचो टायम 10 ta 11 वरां कुवेटचो टायम 7:30 ta 8:30 आमचे इंटरसेसरी आसा तुम्ही जॉईन जाया हेरांक तुम्ही सांगा तशेंच फाल्यां बुधवार फाल्यां सांजेर विशेष मागणे प्रेज एंड वर्शिप वर्ड ऑफ गॉड हिलिंग सर्विस आसतलें विशेष तरान सेम टायम 7:15 वरां तावन 8:30 वरां म्हणचे कुवेटचो टायम 9:45 तावन 11 o'clock 9:15 तावन 11 वरां इंडियाचो टायम राती तुम्ही जॉईन जाया हेरांक सांगा विशेष तरान ह्यो म्हयनो क्रिस्त रायाचे फेस्त आमी पेटय संभ्रमता आमचे पात्रोन फेस्त ही जमत क्रिस्त रायाची जमत क्रिस्त रायाचे फेस्त त्या देखून ह्या हप्त्यात विशेष मागणी आसा तुम्ही जॉईन जाया हेरांक तुम्ही सांगा देव तुमकां हर एकल्यांक आशिर्वादांनी बेसावांनी आनी कृपेन भरून दी प्रेज द लॉर्ड गॉड ब्लेस यू Praise the Lord. God bless you, brother.